हांव देमू गांवकर साटऱ्या गांवचो शेतकरी. ह्या दिसांनी अशें घडलें की म्हाज्या कुळागरान ज्यो माडयो आसा 2 वर्सांच्या लायिल्ल्यो माडयो आसा त्यो डुकरान येवन मुळा सकट खावन उडयल्ल्यो आसा. आनी अशें म्हाजेच कुळागरान जाल्लें अशें ना की साटऱ्या गांवच्या सगळ्यांच्याच कुळागरान डुकराची मोठ्या प्रमाणात नासधूस चालू आसा. आनी हेचें कारण आमकां दिसता की फॉरेस्टाचें नियोजन शुन्य जे तेंच्यांनी लागवड केल्ली आसा. दोंगराचेर जे पयलीं मळां आसली ती चारो आसलो तेंच्या खातीर तो फॉरेस्टान आपले निरगिली सुरू अशा पद्दतीची झाडां लावन तेंचो चारो नश्ट केल्लो आहा. आनी ती दोंगरा वयले डुकरां किंवा अन्य जनावरां ही शेता कडेन येयल्ली आसा आनी शेताची नासधूस करता. आनी हेज्या खातीर फॉरेस्टान एक नियोजनबद्ध पद्दतीन कितें तरी उपाय योजना करून आनी ज्या शेतकऱ्यांचेय मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाल्लें आसा त्या शेतकऱ्यांकूय नुकसाण भरपाई दिवची अशी हांव मागणी करतां. The voice for Coin.